पण आज आमी पळयता न्ही की खुबशे एवरीवेर गव्हर्मेंट इज प्रमोटींग सस्टेनेबल थिंग्स लायक इलेक्ट्रीक व्हेकल्स दे आर प्रमोटींग पोल्युशन कमी जावचें खंय तरी फ्युचर जनरेशन्स आसा तांचेर स्ट्रेन येवचो न्ही म्हणून बट जर इव्हेंट इंडस्ट्री वीच इज ग्रोईंग ह्यूज कित्याक आज पळोवपाक गेल्यार आमी व्हेरी रेअरली पीपल हॅव फंक्शन्स एट देअर होम इवन स्मॉलेस्ट ऑफ अ फंक्शन लायक Right बेबी now, शावर almost एवरीथिंग इज हॅपनिंग आउटसायड सो ह्या एवर ग्रोईंग इंडस्ट्रीन समज जर कंटिन्युअस आमी जनरेशन इट्स टू मच ऑफ अ लोड ऑन एनवायरमेंट Yes. सो इज देर एनी अदर ऑप्शन लायक आमी सगळ्याक म्हणटा सोलर पॅनल लाया और अशें कितें तरी ऑप्शन आसा ग्रीन At सोल्युशन least I don't see a green solution to events. आता सध्या तरी Events-क तरी ना. हय कित्याक तितलो पावर जो आमकां लागता तो ते हेजेर करपाकूच शकत ना आमी ते आणि बॅटरी बॅकअप कितके भेटले येतले पॉसिबलूच ना न्ही ते. आता ते नॉर्मली आता थोडे फ्लेक्साचे सुद्धा आमी आता कपड्याचे यूज करतात ते आता आमी एनवायरमेंट आता फ्रेंडली झालं नॉर्मली फ्लेक्स असतात पळय फ्लेक्स पॅनल क्लॉथ फ्लेक्स असतात मोस्टली Now एव्हरीवन इज you, प्रिफरिंग क्लॉथ म्हणजे जाता डिफरन्सेस कर्नाटकान स्टार्ट झाला तरी इव्हेंट कंपनी तर फुल क्लॉथूच यूज करतात प्लास्टिक यूज करना सो थोडी फुडें एखादें फुडें option आमी येवंक गोंयान शकता. सुद्धा आमी चिंतता की हेजे क्लॉथाचेच यूज करपाचे म्हारग असतात पण इट इज व्हेरी गुड या बट म्हणजे एनवायरमेंटाक Environment डॅमेज जास्त. It's one step. Yeah. तो एक वन स्टेप झाला म्हणजे सेकंड एखादे येतून येऊंक शकता कितें पुढे पण खंय सध्या तरी ना खंय तरी समज जर अनइंटरप्टेड गॅरंटेड पॉवर लायन आयली जाल्यार मे बी वी कॅन स्कीप यूज Yes. ऑफ हय, विचार करपाक शकता Correct. नक्कीच 100%. दॅट इज पॉसिबल It is Yeah, possible. right now, you can't rely on power.